कोमुनिदाद जमनीचेर येवपी खाजगी विद्यापिठा आड थियेच्या लोकांनी बिरेस्तारा आंदोलन केलें. हो प्रकल्प नाकाच अशी भुमिका घेत लोकांनी ह्या विद्यापिठा आड घोशणाय दिल्यो. सरकार धनगर समाजाच्या जिवार उठला. खाजगी विद्यापिठाक लिजार दिल्ले जमनीचेर धनगर समाजाच्या लोकांची 7 ते 8 घरां आसात. विद्यापीठ आयलें जाल्यार ह्या घरांचेर हावळ येतली, तशेंच सैमाची हानी जातली. तेन्ना हे विद्यापीठ आमकां नाकाच अशी भुमिका थियेच्या लोकांनी घेतल्या. तरी सरकार हे धनगर लोकांचेर अन्याय करता. मोपा सायड, मोपा सारखे आमचे धनगर लोकांक तेंच्यांनी भायर काडले आनी जागा ती नांवार ना, काय ना. अशेच लोक आहा. आमी गेल्ले पळोवपाक तेन्ना अध्यक्ष धनगर समाजाचो आसलो. त्या नात्यान हांव गेल्लो थंय पळोवपाक. पळय जाल्यार ते एका वर्सा भितर कपचे पडोंक लागले. त्या खातीर हो सरकार आमच्याच फाटल्यान लागला. कित्याक हे बीजेपी, काँग्रेस इतली वर्सां सरकार, 70 वर्सां काँग्रेसीचे आसले, पूण आमकां तेणी कांय त्रास करूं ना. आनी आतां आमचे लोक खंय खंय आहा थंय थंय हे लोक आमचे ते आमकां धांवडोवंक सोदता. त्या खातीर आमी सगळे एक जातले आनी आमच्या ह्या उलो मारतले आनी हे आमचे आमचो देव ह्या आमकां शब्दाक पावतलो आहा. आमकां आमचो हें आहा तें आमकां जाय. आमकां गोरवां जाय, आमी राखता तेजेर आमी पोट भरता. बोकडाचेर आमी पोट भरता. कोंबड्या कुत्र्या आहा तेजेर पोट भरता. आमच्या भुरग्यांक कितें शिकोवप ना. आमच्या भुरगे दिसाडो करता आनी पोट भरता. हे आमकां जाय, शेती जाय, पूण आमी म्हणटा पयलीं फाटीं आमी पयलो सीएम आमचो एग्रीकल्चर कॉलेज करपाक खंय तरी येला फार्म इल्लोसो जागा थंय पळयतालो. आमची ल्हानशी आमची गोंयची युनिवर्सिटी, गोंयची आमची लोकांची उर्बा आसा. आमच्या भुरग्यांक एग्रीकल्चर करपाक जाय, हे ल्हानशी करया. आमच्या भुरग्यांक वेटनरी करपाक भायर वचचें पडटा, रत्नागिरी वचचें पडटा. आमच्या भुरग्यांक ते गोरवांचे पुरवठो करपाक शिकपाक भायल्या वचून कोर्स करचे पडटा. आमचे कडेन सिटां ना. आमी ल्हानशी आमची करया, गोंयकारांची युनिवर्सिटी ल्हानशी, व्हडली नाका. फिशरीज, नुस्त्याचो इतलो बरो पुरवठो आसा, दर्यो भरलो आसा, एनआयओ आसा आमचो, तेंचे कडेन आमचे संबंद. म्हणून आमी गोंयकार गांवकार एकठांय जावन we will be partners. गांवकार, गडरी तुमी, मोली तुमी partner in this, the partner along with partnership with the government करया. पीएपी प्रोजेक्ट करया, पीपीपी म्हणटा तसलो. आनी आमी आमकां परवडटा तसलो सस्टेनेबल. आमी चड तुका दुखता बाबा, एडजस्ट करया, तुका दुखता हेवटेन करया. कोण पुरवठा उदकाचो खंयचो आसता गांवकार जाणा, तो पिड्यार करचो न्हू. थंय बाबा जंगल आसा तें सांबाळया. आमचें देव आसा, आमचें रान आसा तें, थंय रानांनी आमचें देवस्पण जाता. हें आमी आलोवपाक कशें तयार ना. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा हसोटीकर.